सुपुल्ल्या काणयांचो जेलो इस्कॉलाच्या भुरग्यांक फायद्याचो. बरोवपी दोनाबेर्ता de Souza Menezes. कायरो देसांतली कथा. जारिना आनी दाऊद जावन आसलीं दोगां भुरगीं मिरियम आनी इकबाल सावकाराचीं. जारिनाक एक बरो न्हवरो सोदून तांणी काजार केलें. पुताकूय ती काजार करूंक चिंतालीं. जायत्यो सोयरीको बी येताल्यो, पूण व्हंकलेचें इन्फॉर्मासांव काडल्यार उपरांत दिसून येतालें की तें आपल्या गोराब्याक फावो न्हय म्हूण. कित्याक तांणी आपल्या भुरग्यांक रिती माणसुगेन वाडयलेलीं, फावो तें शिकप दिवन. तांचो व्हडलो नेगोस चलतालो तो म्हळ्यार दाकांचे मोळे. त्या भायर गोरवां, घोडे, गाडवां आदी. जायते मनीस तांगेर कामाक आसले आनी बापूय आनी पूत हें सगलें पळयताले. घरचो कारबार दास्ती विणें मिरियम चलयताली. पूण जारिनाक काजार केल्ल्याक ती एकसुरी कशी जाली. त्या पासून इकबालान चिंतलें एक बरी व्हंकल पळोवन दाऊदाक काजार करूंक आनी आपली येवजण बायलेक सांगली. कित्याक सून हाडल्या उपरांत माय सुने मोदें किजील जाल्लें ताका नाका आसलें. एक दीस इकबालान आपल्या मनशांक सांगलें की बऱ्यो रोशरोशीत दाखो काडून एक गाडो भरूंक, थोडे रिते साक दवरूंकूय त्या गाड्यार. उपरांत आपुणूय बसलो त्या गाड्यार आनी गाडेकाराक तो आंबडूंक सांगलो. शेजाऱ्याच्या एका गांवांत पावतच इकबालान गाडेकाराक साद घालूंक सांगलो असो. कोणाच्या घरांत कोयर आसा? कोणाच्या घरांत कोयर आसा? ताचे बदलेक रोशरोशीत दाखो दितां. ताचे बदलेक रोशरोशीत दाखो दितां. ग्रेप्स फॉर गार्बेज, ग्रेप्स फॉर गार्बेज. पयलो लोक सोजमलो ना तो कितें सांगता तें. पूण असो त्या गांवांक बोवाडो मारल्यार उपरांत कोणें थांबून विचारलें कितें सांगता तें. तेन्ना इकबाल उठलो आनी सांगलें. तो म्हणटा की कोण चेडूं आपल्या घरांतलो कोयर हाडटा तितल्योय ताका दाखो मेळटल्यो. हें आयकून कोण एक चेडूं आपलो ओद्दें सूपभर कोयर हाडटा. तो गाडेकार एका साकान घालून कुशीन दवरता आनी इकबाल तांकां तितल्यो दाखो दिता. कोत्तां कोत्तां 2-3 कोयराचे साक भरले आनी तितल्यो दाखो घेवन चेडवां खुशाल जावन वेतात. तरी आनी एक साक भरपाचो आसलो. घरान घर भोंवल्यार उपरांत अर्दो साक भरलो. तरूय चेडवां दाकाचे रुचीन कुशी मेरेक कोयर हाडटालीं. तातूंत कोण एक चेडूं सुपान घालून वांटेयल्लीं आंब्याचीं सुकीं पानां घेवन आयलें. तीं पळोवन इकबालान ताका विचारलें, भुरग्या, तुज्या घरांत इल्लोय कोयर ना? ना सायब, हांव सदांच घराचे कुशी मेरेक सारून मारून तो कोयर व्हरून माडाक घालतां आनी ताजेर इल्लें उदक उडयतां. हाका लागून आमच्या माडाक पोले खूब नाल्ल जातात. इकबाल ताका विचारता, तुमगेर कोण आसा? म्हजी आवय आनी बापूय आसा आनी 2 भावां आसात. इकबाल तीं पानां भायर उडयता आनी ताचें नितळ सूप पळोवन सगळ्याहून बऱ्यो आनी रोशरोशीत दाखो ताका दिता. त्यो पळोवन तें खोशी जाता. तेन्ना इकबाल ताचे लागीं इल्लें उदक मागता. पूण तें म्हणटा, सायबा, तुका च्या वाडटा. तेन्ना इकबाल म्हणटा, मातशें राव, हांवूच तुज्या आवय बापाक मेळूंक येता आनी एके पोतयेन घालूंक
आनीक दाखो घेवन ताचे बरी वेता. फाहीम ताका पयले एका सोफार बसयता आनी भितर वचून आवय बापायक सांगता, कोण एक मनीस तुमकां मेळूंक आयला. ह्या वाटेन इकबाल त्या घराची नितळकाय आनी मांडावळ पळोवन इतलो अजाप जाता की इतल्यान त्या भुरग्या फाहिमाच्यो आवय बापूय येता आनी ह्या आतव्या मनशाक बरो येवकार दितात. They welcomed the stranger into their house. इकबाल तांकां आपूण कोण तो तांकां वळख करून दिता, कित्याक ह्या गांवांत तांचो वेपार धंदो चालू आसलो. आनी आयिल्ली पयली गजाल केल्या उपरांत इकबाल तांकां सांगता की तुमचे धुवेक म्हजी सून करपाची खोशी आसली म्हूण. पूण फाहिमाचो बापूय म्हणटा, सायब, तुका वळखल्या उपरांत म्हजी कसलीच ओडसोन नासली, पूण म्हजी जोड आमचे गरजे पुरती आसा. ह्या भुरग्याक हांवें फावो तितलें शिकप दिलां आनी म्हजीं दोगांय भुरगीं शिकतात म्हणटच म्हज्यान कांयच दिवंक जावचें ना. काजाराच्या वेळार त्या पासून तूं कांयच भियों नाका. म्हाका दोत म्हणलेली नाका, फकत भुरग्याचे बरे गूण. आनी आपल्या बोल्सांतलें एक बॉक्स काडून तातूंत माणकां मोतयां नेटोयल्ली भांगाराची वस्त काडून फाहिमेच्या हातांत दिता आनी उरलेल्यो सगल्यो काजाराच्यो वस्तू आपूण कोत्तलो म्हूण भास दिता. हें पळोवन तीं अजाप जातात आनी खालतेपणान ताचे उपकार मानतात आनी तेद्याच वेळार काजाराची तारीख थारायतात. उपरांत इकबाल घरा पोत्तता आनी सगली घडलेली खबर आपल्या पुताक आनी बायलेक सांगता. न्हवरो आनी आवय बापायक एक दीस व्हंकलेक पळोवंक वेतात आनी एकामेकाक मानल्या उपरांत थोड्याच दिसांनी तांचें काजार जाता व्हडा गोणगोणान आनी हनीमुनाक सावदी अरेबियाक वेतात. थंय मेक्का आनी मेदिना वचूंक अल्लाक आर्गां दितात. एका म्हयन्यान घरा पोत्ततात आनी बरो घर संवसार करून खुशाल जियेतात. तेच भाशेन माय आनी सून आसलेली पळोवन इकबाल खुशाल जाता. इतल्यान सोंपता कायरो देसांतली कथा.